नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात काय मुखेल खबरो. मापनशास्त्र नियंत्रकाची पयलेच फावट आयोजीत केल्ल्या राष्ट्रीय परिशदेचें उक्तावण मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केलें. गोंयांत वजन आनी माप खात्याची परीक्षण प्रयोगशाळा स्थापन करपाचो विचार सुरू आसा अशें केंद्रीय वजन आनी माप खात्याचे मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी म्हळां. राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्ष गोंयांत जावपी जिल्लो पंचायत वांगडी तशेंच नगरपालिकेची वेंचणूक लडयतलो अशें राष्ट्रवादी पक्षाचे राष्ट्रीय मुखेल म्हणयारे ब्रिजमोहन श्रीवास्तव हांणी म्हळां. देशाच्या वेगवेगळ्या भागांत आयज सावन 4 दीस चलपी छठ पुजा उत्सवाक सुरवात जाल्या. फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीचेर जावपी मन की बात कार्यावळींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश विदेशांतल्या लोकां कडेन आपले विचार मांडटले. आतां पुराय खबरो. कायदेशीर मापनशास्त्र जरी तंत्रीक आसलें तरी आमच्या दिसपट्ट्या जिविताचेर परिणाम करता. दर एका वेव्हारांत नीतिमत्ता, अचूकता आनी पारदर्शकता सुनिश्चित करता. आपमजत गटा वरवीं वेगवेगळे वेवसाय करपी नोंदणी, डिजिटल पालन आनी भारत सरकारा कडल्यान मुळाव्या साधन सुविधांचो आदार सारकिले उपक्रम आमचे नागरीक केंद्रीत प्रणालीक घटमूट करता अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. ते मापनशास्त्र नियंत्रकाच्या पयलेच फावट आयोजीत केल्ल्या राष्ट्रीय परिशदेच्या उक्तावण सुवाळ्या वेळार मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. And the trust every transaction touches the life of citizen. The legal methodology may seem like a specialized field, but it lies with the heart of everyday life. From the fuel we pump, to the food we buy, to the gold we wage. ह्या वेळार केंद्रीय मंत्री प्रल्हाद जोशी, गोंय वजन आनी माप खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत आनी केंद्र आनी राज्य सरकाराचे वरिश्ठ अधिकारी हजर आशिल्ले. ह्या परिशदेंत 25 राज्यांतल्या नियंत्रकांनी तशेंच केंद्रशासीत प्रदेशांच्या नियंत्रकांनी वांटो घेतला. गिरायकांक बरी सेवा दितना डिजिटल माध्यमाचो उपयोग करून सुटसुटीत सेवा दिवप आनी हें करतना उद्देजकांक कमीत कमी अनुपालन करपाच्या नदरेंतल्यान वजन आनी माप मंत्रालय काम करता अशें केंद्रीय वजन आनी माप खात्याचे मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी म्हळां. हें करतना बऱ्या उत्पादनांची निर्मिती तशेंच दर्जो राखून गिरायकांक बरी सेवा दिवपाकूय आमी म्हत्व दिता अशें तांणी सांगलें. गोंयांत वजन आनी माप खात्याची परीक्षण प्रयोगशाळा स्थापन करपाचो विचार सुरू आसा अशी माहिती तांणी दिली. Whatever they need and undeserving people should not get, and that should in a way lead a path for the ease of doing business. So we have kept one of this theme, use of digital technology and consumer awareness. ह्या परिशदेंतल्यान वेगवेगळ्या राज्यांतले वजन आनी माप खाते कशा पद्दतीन काम करता ताचे सर्वोत्तम पद्दती खंयच्यो ते कळपाक आनी आपणावपाक मजत जातली अशें मंत्री दिगंबर कामत हांणी म्हळां. ह्या परिशदे उपरांत श्वेतपत्रिका तयार करतले. हाचेर वजन आनी माप खात्याची फुडली म्हत्वाची धोरणां आंखपाच्या नदरेंतल्यान काम सुरू जातलें अशी माहिती केंद्रीय गिरायक वेव्हार मंत्रालयाचे सचिव भारत खेरा हांणी दिल्या. परिशदेंत वजन आनी माप खात्याची डिजिटलायज्ड सेवा, नवी यंत्रणा, उद्देजकांक वेवसाय करतना सुटसुटीतपणां, गिरायकांचे हक्क तशेंच वजन आनी माप खात्याच्या कामकाजा विशीं चर्चा जाली. राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्ष गोंयांत जावपी जिल्लो पंचायत वांगडी तशेंच नगरपालिकेची वेंचणूक लडयतलो अशी माहिती राष्ट्रवादी पक्षाचे राष्ट्रीय मुखेल म्हणयारे ब्रिजमोहन श्रीवास्तव हांणी पणजे घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत सांगलें. राष्ट्रवादी पक्ष वेंचणूक स्वबळाचेर लडयतलो. सध्या तरी गोंयांत हेर पक्षां कडेन युती करपाचो राष्ट्रवादी पक्षाचो विचार ना अशें तांणी म्हळां. गोंयांत पक्षाची बांदावळ घटमूट करपाच्या नदरेंतल्यान काम सुरू जालां. दिवाळीच्या फाटभुंयेर राष्ट्रवादी पक्षान नरकासूर तशेंच इको फ्रेंडली आकाशकंदील सर्तीचें आयोजन केल्लें. ह्या सर्तीक गोंयकारां कडल्यान उपाट प्रतिसाद मेळ्ळा अशें श्रीवास्तव हांणी सांगलें. जाल्यार नाताळाचे परबेक राष्ट्रवादी पक्षा वतीन नखेत्र तयार करपाची सर्त आनी गोठो तयार करपाची सर्त आयोजीत करतले अशी माहिती तांणी दिली. सर्गेस्त मंत्री रवी नायक आयज आमचे वांगडा नासले तरी तांचो आशिर्वाद उसगांवच्या बाजार प्रकल्पार आसा. उसगांव हांगा बरो बाजार प्रकल्प बांदचो अशें तांकां दिसतालें. देखून ह्या बाजार प्रकल्पाक सर्गेस्त मंत्री रवी नायक हांचें नांव दितले अशी माहिती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. राज्य शार उदरगत एजन्सीच्या सहकार्यान उसगांव गांजे ग्रामपंचायतींत पंचायतीच्या 7व्या वॉर्डांतल्या बाजार प्रकल्पाची पुनर्बांदणी आनी जीर्णोद्धार करपाच्या बुनयाद घालपाच्या सुवाळ्यात आयज ते उलयताले. हो प्रकल्प सुमार 25 कोटी रुपया मोलाचो आसा आनी तातूंत 500 जाणांक बसपाची ताक आशिल्लो मल्टीप्लेक्स, सभाघर, खरेदी संकूल, तातूंत जायत्यो सुविधा मेळटल्यो, प्रेस रूमूय आसतलो अशें मंत्री विश्वजीत राणे हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. 5 वर्सां हो प्रकल्प जीसुडा सांबाळटलो जाल्यार पंचायतीक अतिरिक्त पयशे खर्च करपाची गरज पडची ना अशें मंत्री राणे हांणी मुखार सांगलें. उसगांव आनी सत्तरी हांगा सी-केअर भलायकी सुविधा सुरू जातली, जाचे खाला अँब्युलन्स आनी 3 भलायकी कर्मचारी आसतले अशें मंत्री राणे हांणी मुखार उलयतना सांगलें. देशाच्या वेगवेगळ्या भागांत आयज सावन 4 दीस चलपी छठ पुजा उत्सवाक सुरवात जाल्या. हे उत्सव निसर्गाची आनी स्वच्छतेची उपासना करपी सूर्यदेवाक समर्पीत आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींनी छठ महापर्वा निमतान देशभरांतल्या आनी जगभरांतल्या भाविकांक शुभेच्छा दिल्यात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
नई जीएसटी सुधारों के अंतर्गत सरकार ने कृषि क्षेत्र में कर की कटौती से किसानों को बड़ी राहत प्रदान की है। ट्रैक्टरों पर कर की दर 12% से घटाकर 5% कर दी गई है। टायर ट्यूब, हाइड्रोलिक पंप जैसे ट्रैक्टर के कलपुर्जों पर भी जीएसटी दर को 18% से घटाकर 5% कर दिया गया है। इसके अलावा कुछ अन्य जरूरी सामान जैसे विशेष जैव कीटनाशक, सूक्ष्म पोषक तत्व, ड्रिप सिंचाई प्रणाली, स्प्रिंकलर और खेती कटाई तथा मड़ाई की मशीनों पर भी जीएसटी 12% से घटाकर 5% कर दिया गया है कि इस फैसले से किसानों की तरक्की में मदद मिलेगी। आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो। फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीचेर जावपी मन की बात कार्यावळीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश विदेशांतल्या लोकांकडे आपले विचार मांडटले। म्हयन्याळ्या रेडिओ कार्यावळीचो हो 127वो भाग आसतलो। आकाशवाणी आनी दूरदर्शन नेटवर्क, आकाशवाणी न्यूज संकेतथळ आनी न्यूज एअर मोबायल ॲपा वरवीं हो कार्यक्रम प्रसारीत जातलो। तशेंच आकाशवाणी न्यूज, दूरदर्शन न्यूज, प्रधानमंत्री कार्यालय आनी म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या युट्यूब चॅनलाचेर हाचें लायव्ह प्रसारण जातलें। मडगांवचो नामनेचो दिंडी उत्सव फुडल्या सप्तकांत जावपाचो आसा। ते फाटभुंयेर आयज मडगांवां दिंडी पथक कार्यशाळेचे फातोर्डेचे आदले आमदार दामोदर नायक हांच्या हस्तुकीं उक्तावण जालें। मडगांवच्या दिंडी उत्सवाक 116 वर्सांची व्हड परंपरा आसा आनी दिंडी उत्सव हे मडगांवकारांचें एक भूषण अशें नायक हांणी ह्या वेळार सांगलें। फातोर्डेच्या दामबाबाचे घोडे ह्या संस्थेन ही कार्यशाळा मडगांवच्या रवींद्र भवनांत आयोजीत केल्ली। ह्या कार्यशाळेंत 100 वयर तरणाटे वांटेकार जाल्यात। तांकां दिंडी वेळार ताळ आनी मृदंगाचो कसो उपेग करप आनी दिंडीची हालचाली कश्यो आसतात हाचेर सागर बोरकार, चेतन नायक, अजय सतरकार आनी साईश भामल हांणी मार्गदर्शन केलें। स्वशिस्त तिगोवन दवरल्यारूच विद्यार्थी आपल्या जिवितांत कितें तरी करपाक शकता अशें मडकयचे पंचायतीचे वांगडी दुर्गादास नायक हांणी सांगलें। आज मडकयच्या पीसफूल सोसायटी हॉलांत श्री अमे उच्च माध्यमीक शाळेच्या 30व्या वर्सुकी राष्ट्रीय सेवा येवजणेच्या निवासी शिबिराचें उक्तावण केल्या उपरांत ते उलयताले। पुस्तकी शिक्षणा परस अशा शिबिरांनी वेव्हारीक शिक्षण आमच्या जिवितांत चड उपेगी पडटा अशें नायक हांणी स्पश्ट केलें। जिणेंत येस मेळोवपा खातीर विद्यार्थ्यांक नोकरी आनी वेवसाय करपा खातीर पयशांची गरज आसता, पूण त्याच वेळार मूल्य आनी चरित्र तिगोवन दवरपाचो चड यत्न करचो अशें अमे विद्याप्रसारक मंडळाचे अध्यक्ष आनी कार्यावळीचे येजमान संदीप खांडेपारकार हांणी सांगलें। श्री अमे उच्च माध्यमीक शाळा सुरू जावन सतत राष्ट्रीय सेवा येवजणेचें शिबीर घडोवन हाडटा आनी जायत्या विद्यार्थ्यांनी ह्या शिबिराचो लाव घेवन आपली कारकीर्द घडयल्या अशें प्राचार्य सुभाष जाण हांणी सांगलें। भलायकेन भरिल्ल्या आनी समृद्ध जिणे खातीर तरणाट्या पिळगेन गोरवांचें पालन आनी संवर्धन हाचे कडेन स्वरोजगाराचे नदरेन पळोवचें अशें आवाहन भारतीय किसान संघाचे शिरोडा ग्राम समितीचे अध्यक्ष सुजय प्रभुदेसाय हांणी केलां। शिरोडा ग्राम समितीन दिवाळी पडव्याच्या निमतान आयोजीत केल्ल्या सामुहीक गोपुजन कार्यावळीत ते उलयताले। भारतीय जीवन विमा महामंडळ LICन वॉशिंग्टन पोस्टाच्या फटीच्या वृत्ताचें खंडन केलां, जातून LICचेर अडानी ग्रुप ऑफ कंपनीक निधी गुंतोवपाक आनी बाह्य घटकांच्या प्रभावा खाला गुंतवणुकीचे निर्णय घेवपाक रोडमॅप तयार केल्ल्याचो आरोप केला। LICन परत एकदा सांगलां की सगळी गुंतवणूक प्रामाणीकपणान आनी योग्य ती जतनाय घेवन करतात। द वॉशिंग्टन पोस्टान केल्या आरोप फटीचे आनी निराधार आसा अशें तांणी म्हळां। गोंयांत फाटल्या 2 दिसां सावन पावसान नेट धरला। फाटल्या 24 वरांत सरासरी 76 मिलीमीटर इतल्या पावसाची नोंद जाल्या। IMDन फुडल्या 4 दिसां खातीर येलो अलर्ट जारी केला। ह्या काळात वारो, गडगड आनी जगला मारून पावस पडटलो अशी शिटकावणी वेधशाळेन दिल्या। पणजेत कमाल तापमान 28 डिग्री सेल्सियस तर किमान 23.5 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला। स्केटिंग असोसिएशन ऑफ गोवा वतीन बेतूल हांगा ONGC हेलिपॅडाचेर 26 ऑक्टोबराक 8वी राज्यस्तरीय रोलिंग स्केटिंग सर्त जातली। हातूंत ते खेळगडे 5 ते 15 डिसेंबर मजगती जावपी भारतीय रोलर स्केटिंग महासंघाच्या 63व्या स्पीड स्केटिंग सर्ती खातीर वेंचतले। पंजाबांतल्या अमृतसर हांगा जावपी राष्ट्रीय सब ज्युनियर चल्यांच्या फुटबॉल सर्ती खातीर गोवा फुटबॉल असोसिएशनान पंगड जाहीर केला। मडगांव क्रिकेट युथ क्लबान गोंय खेळ प्राधिकरणाच्या सहकार्यान 27 ऑक्टोबर ते 1 नोव्हेंबर मजगती कोंकण रेल्वे मैदानाचेर फातोर्डा, चिखली आनी आगोंद हांगा सर्त आयोजीत केल्या। तर गोंयच्या 19 वर्सां सकयल्या बायलां क्रिकेट पंगडात मये कारभाट हांगाचे रक्षणदास स्वप्नेश कळंगुटकर हाची नोव्हेंबरांत जावपी T20 सर्ती खातीर निवड जाल्या। आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो। मापनशास्त्र नियंत्रकाची पयलेच फावट आयोजीत केल्ली राष्ट्रीय परिशदेचें उक्तावण मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केलें। गोंयांत वजन आनी माप खात्याची परीक्षण प्रयोगशाळा स्थापन करपाचो विचार सुरू आसा अशें केंद्रीय वजन आनी माप खात्याचे मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी म्हळां। राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्ष गोंयांत जावपी जिल्लो पंचायत वांगडी तशेंच नगरपालिकेची वेंचणूक लढयतलो अशें राष्ट्रवादी पक्षाचे राष्ट्रीय मुखेल म्हणयारे ब्रिज मोहन श्रीवास्तव हांणी सांगलां। देशाच्या वेगवेगळ्या भागांत आयज सावन 4 दीस चलपी छठ पुजा उत्सवाक सुरवात जाल्या। फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीचेर जावपी मन की बात कार्यावळीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश विदेशांतल्या लोकांकडे आपले विचार मांडटले। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार।